तशें बाबा गोंयकारांच्या विशयाचेर तूं सदांच उलयलेलो आसा आनी ह्या वक्तार सद्याक तरी OCIचो इशू पत्तो आवाज OCIचो इशू गाजवत आसा. सो ह्या विशयाचेर आनी जो मुद्दो आतां सद्याक गाजता तेजेर चर्चिलाचें कितें मत आहा? म्हगेलें मत सदां हांव उलयता तेंच जावपा जाय हां आनी तेव्हा हांव चेंज जावपी न्हू. हांव कोणाचे दुसऱ्या कोणूय म्हज्या पॉलिटिक्सान न्हू म्हाका आज गोंयचे लोक कॅथलीक जावं आनी मोस्टली हिंदू मुसलमान म्हाका तरी मानता जाल्यार एक उतरा लागून हांव उतराचेर चीफ मिनिस्टर दिल्लो मनीस उतर म्हगेलें आनी म्हगे उतर पण हांवें सांगलां गोंयकारांक OCI मेळपा जाय ती मेळपा जाय. OCI तरी मेळ जाल्यार गोंयकारांक सोंपेपण जातलें. कित्याक प्रॉब्लेम अशें आहा कोणूय आमचो गोंयकार भाव आज तरी सगळे तरी गोंयकार हिंगा रावलो जाय तूं कोणालो फ्युचर जावपाच न्हू. जेन्ना तरी जे आमकां हिंगा 450 वर्सां पुर्तुगेजान रूल केलें हिंगा आनी तेमी एक आमकां संदी दवरली की आमच्या लोकांक अमक्या वर्सां जाला 61 वर्सां तेन्ना पुर्तुगेज पासपोर्ट करपाक तेमी एक ऑपॉर्च्युनिटी दवरली आनी ही पुर्तुगेज पासपोर्ट केल्लो म्हूण ताणें दवरलो म्हूण आमकां आज पुर्तुगेज पासपोर्टीचेर जो गोंयचो पूत धूव बापूय जावं आवय जावं वचोन जावं इंग्लंडाक जावं आयलंडाक जावं दुसऱ्या गांवांनी आयज आपली हार्ड काम करून आपले सारक्यो मिनट करून आज आपआपल्या घरा तेमी वयर काडला. आनी आज म्हज्यान सांगता नॉर्थाक तशें सावथाक जेन्ना 70% लोक जरी हॅप्पी आहा आनी जेन्ना एकल्यान कोणें धाकटें घर कितें उबारलां तेमी हार्ड वर्क केला पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन वचून थिंगा हिंगा रावन जायना. हिंगा रावन जायना कित्याक हिंगा रावन समज तरी तुका गोवोरमेंटान तुका जॉब मेळ्ळो तुका 20,000 तरी पगार मेळ्ळें 30,000 पगार मेळ्ळें एक खंयच्या फंक्शना अमके पयशे मेळ्ळे आनी बघून आमगेलो कॅथलीक क्रिस्टन लोकां गेले आमगेलें आमी फंक्शन म्हणटा आमी चड सगळ्यां आनी आमी फंक्शन डिफरंटूच काजार देखून हांवें पयलीं सांगलो तुका आमी काजार जाता म्हणटा तें सांग ओरात काजार जे आमचे पुर्तुगेज टायमाचे तेच्या पयलीं आसतना आमचे काजार म्हणटा तेका आमी आमकां 12 वरां थिंगा पावनाय म्हणटा ते भाशेन आमगेलें काजाराक कितें आसता एक सिस्टम आहा. एक बाबा पयलो वेडिंग मार्च काडलो बसले स्नॅक दिलें ड्रिंक दिलें आनी बसले आनी गेले आनी तेका आमी गेलो सिस्टम हो आमी गेलो चेंज करपाचो आनी परंपरा आमी गोंयची. सो तेका लागून हांव कितें म्हणटालो जी OCI जेन्ना आमच्या लोकांक ती पळय दिल्ली आनी ती हाडली कोणें पयलीं तेका हांव तेका बरो मानता. आमगेलो इद्वार्ड फालेर तेणें तेन्ना ती पयलें केल्लें. सो ही OCI म्हणटा ती ही आमगेली चालू दवरपा जाय ही बंद करपाक जायना आनी म्हाका दिसना बंद कोतले म्हूण आवाज जाला. हांवूय पत्तो बरयतलो प्रायम मिनिस्टराकूय बरोवपा जाय गोंय CMाकूय बरोवपा जाय आनीक हाय लेवलाचेर सगळ्यांक बरोवपा जाय. कित्याक जे आमचो गोंया पळय म्हणटा कल्चर डिफरंट. गोंया स्टेट पळय म्हणटा आख्खे इंडिया स्टेट येवन बेस्ट स्टेट म्हणटा ती गोंया म्हणून आख्खो संवसार जाणा. इंडिया जाणा आख्खो संवसार जाणा. ह्या वाटेन गेलो दोयरो त्या वाटेन गेलो रिवर मदें आमगे पोंड तोडी बोडी एक सारकें सुरपकायेन आमगेलें न्हेटयलेलें. आनीक जो कल्चर जो आहा आमगेलो जो पुर्तुगेज टायमाचेर पळय कल्चर आहलो तो कल्चर आमच्यांनी बंद करपाक जायना. बोकून कॅथलीक काजार म्हणटा तें ओरादूच आसतलें कित्याक चोय 3 भाशेन काजार जाता. हिंदू मावाले काजाराक आमी वयता तेमगेले एक पावट गेले न्हवऱ्याक व्हंकलेक वीस केली डायरेक्ट जेवण वचपाचें जेवण जेयलो मागीर तुका जाय जाल्यार थोडो वोत बस यो. मुसलमान बायले तरी काजरा तरी गेले पयलीं वचोन वीस केली तेणी बिर्याणी दिली रोकडीच बिर्याणी खावपाची जाल्यार बसपाचें येवपाचें. पूण आमगेले काजार कितें आहा कॅथलीक लोकांनी
पयलें सद्या रेस्पेर जालें वेडींग माच जाता वेडींग माच जालो बसोली तेन्ना स्नॅक जाता स्नॅक्स करता म्हळ्यार एक वदर मायज गेले उपरांत आनीको डांस कॉमेस जाता आनीको डांस कॉमेस जालो आनी तेजे भितर ती सर्वीस म्हणटी चालू आमगेली जावं ड्रिंक जावं आनी कितें आहा तें चालू आसता आनी हेका लागून आमकां 12 वर पासून पावलें पूण आतां 12 वर देखून दिता म्हणून सांगलां हांवें मागलां 12 वर देखून 12 वर म्हणटी जावपाक जाय म्हणून सो तेका लागून आमगे सिस्टम दुसरो आनी तेका लागून आमगेलो लोक मोस्टली कॅथलीक इवन हिंदू पासून थोडे मुस्लीम पासून आज जे पुर्तुगेज पासपोर्ट आशिल्ले ते सगळे भायर गेल्ले आहा घेवन हिंदूय भाव गेल्ले आहा मुसलमान भाव गेल्ले आहा क्रिस्तांव गेले ना आनी तेजेर पुर्तुगेज पासपोर्ट केलो म्हणून पुर्तुगाल वचून आमी वोट गायनाय आमचे पासपोर्ट केल्ली पुर्तुगाल वचून वोट घालपाक वोट आमी इंडियेको रावन इंडियेको गव्हर्मेंट आहा इंडिये पडे जाता कोण आमगे पडे कोणा जाय काँग्रेसी जाय काँग्रेसी घालपाचो एका BJP जाल्यार BJP घालपाचो दुसऱ्या तुगेली आरजी जाय आरजी घालपाचो सो पार्टी पळय पूण मोस्टली आमगेलो वोट सारको मोस्टली जावं ते मुसलमान जावं क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं मोस्टली चडशे गोंया म्हणटा ते पयलो कॅथलीक चड लोक सगळो पळय आहा तो आमी काँग्रेसीक घालताले वोट चडसो आतां गव्हर्मेंट कितें आसता एक गव्हर्मेंट चेंज जाता त्या प्रमाणे लोक मागीर चेंज जाता सजमता न्हू सो हांव कितें सांगूं सोदतां तो चेंज केन्ना जावपाचो ना कल्चर पॉलिटिक्स चेंज जातलें कल्चर चेंज जावपाचो ना गोंयचो जावपाक कल्चर आहा ज्या पट्ट्या टायमाचेर ब्रिटिशान जावं पुर्तुगेजान पण दवरलो आहा तो कल्चर चेंज जावपाक शकना आनी भोव करून जे आमचे हांवें पयलीं सांगलां आमचे पडे काजार म्हणटे आहा त्या काजाराक टायम घेवपाक जाय आनी तें म्हाका सुद्दां मुखेलमंत्री सजमन घेयला मुखेलमंत्र्यान देखून तें 12 म्हणलें तें मानून घेतलां तेका खबर आहा तो एक आमगेले क्रिस्तांवले काजरां आमी जायत करून चयले तेका वयता आनी तेणें चयलां हिंदू मारलें लग्न म्हणटा तें दुसरे भाशेन आसता तेंगे कित्याक लग्न जालें आमी वीश केले थिंगा रोखडें जेवण जेले आस्क्रीम बास्क्रीम खायली म्हाका बसतले भायर जालें आमगे दिसना पण मुसलमान एक काजरां गेले रोखडे थिंगा गेले रोखडे ते आमकां वताय थिंगा व्हंकल न्हवरो चयलो मागीर थिंगा हाडून बिर्याणी दिली मटन कितें आनी खायलें आस्क्रीम खायली येयले आमगे ना न्हू आमगे कितें आसता आमगे वेडींग माच जालो तेन्ना पळय तूं भितर बसता तें तुका 12 मागिलो आमी एक कायद्यान मुगेलें काजार सांगता दुसऱ्यांक नाका मुगेलें काजार होली स्पिरिटान जाल्लें 74 काजार जालोलें 9 स्टार्ट काब जाल्लें म्हाका सुद्दां 4 5 उडत सकाळच्या हय तेन्ना हॉल पासून टायमींग दिताले जायतीं आनी घरा कोपडे काजार जाली ती आमी रामान तुटी बुटी घालून घरा कडेन रामान तुटी बुटी गायल्यो बरे न्हिसयले रामा तुट्यान बुट्यांनी सगळे घरा कडेन आज 6 वाजता तें 6 7 कॉमेस जाता तें सकाळीं 6 जातालें काजार कित्याक आमगेले डांस नाचप बाचप सगळो तो कल्चर आमच्यांनी बंद करपाक जायना आनी हो बंद जावपाक जायना आनी कोणाचें करप न्हू तेका लागून हांवें पयर मागलां आमकां भायर देखून टायमींग दिवपाक जाय आनी ते दुसरे पळय CMानूय स्टेटमेंट काडला तेमगेले काजार कितें म्हणटा तेणें सांगितलां आनी तो कोतलो ओके पूण OCI इशू आतां रिजॉल्व जावंक नाका तुका दिसना OCI पळय म्हणटा ती आमकां मेळपाकूच जाय आमगे लोकांक दिवपाकूच जाय कित्याक आमी गोवोरमेंटाक लुचकोण कोनाय OCIन गोवोरमेंटाक फायदो कोताय आमी भायल करन्सी येता कितली फायदो जाता आनी OCI केलें म्हणून OCI आशिल्ली म्हणटकोची पुर्तुगेज पासपास म्हणून OCI घेवन पुर्तुगाला वोट घालपाक वचना आमी पुर्तुगेजाक वोटींग घालताय आमी गोवोरमेंटाक सो तेका लागून बरें चिंतचें कॉमन सेन्स उजार करपाक जाय हेका बाबा OCI म्हळ्यार हो इतलो लोक पळयता पोट भरून येता तांकां बऱ्या पडटलें न्हू तो काय न्ही ओड माना न्हू पुर्तुगाल वोट मात तो ओड मात थिंगा सो तेका लागून हांव कितें सांगूंक सोदतां OCI बी मोठी बंद जावपाक जायना
येस